हांव एडवोकेट शैलेश गांवस सोशल वर्कर. आयज खऱ्यांनीच दुख्खाची गजाल अशी म्हाका दिसता, कारण आमचो सरकार, आमच्यो पंचायती, जे गरीब लोक आसा, जेंकां खऱ्यांनीच रोजगार म्हणजे डेली वेजची गरज आसा, त्यांच्या खातीर आसा काय आमचे जे पंच मेंबर्स असतात किंवा पंचायतीचे एम्प्लॉयर्स असतात. कारण कांयच कळना हांगा चलना कितें, हांगा घडलां कितें. आयज म्हाजे कडेन थोडे डॉक्युमेंट्स येयलेले आसा. पयस वचचे नाका, आमी ओल्ड गोवा पंचायतीचेच उलोवया. जे स्टाफ असतात त्यांच्या नांवार 2-2, 3-3 लायसनां, जे पंच असतात त्यांच्या नांवार लायसनां, आनी ती बी 2-2, 3-3. मागीर तीच लायसनां मागीर ते गाडे भाड्याक दिवप, मायग्रंट्सांक हाडून भाड्याक दिवप, मागीर परत तेंची संख्या वाडोवप. आयज हें जें कितें अनैतीक चालू आसा पळय, हें खंय ना खंय बंद जावन जे बाबडे खरेंच ह्या ओल्ड गोवान रावपी लोक आसा, ह्या पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शनान रावपी लोक आसा, ह्या लोकां पर्यंत ह्यो सुविधा पावपाक जाय. कारण जेंकां खऱ्यांनी गरज आसा पळय, जेंकां खऱ्यांनीच काम करपाचें आसता, तेंच्या पर्यंत ह्यो सवलती पावना. आनी हे लोक तेंच्या तोंडांतलो घास काडून घेतात. आयज आमचे गोंयकार जे त्रासांनी पडल्या फक्त ह्या असल्या लोकां खातीर. सो म्हाजी हात जोडून मागणी आसा, हें सगळें बंद करात. आनी ह्या बाबतींत सगळे पेपर घेवन हांव रोखडीच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो. आनी तेज्या म्हाजें म्हणपाचें इतकेंच आसा, आमी कोणाच्या विरुद्ध ना. तुमी जे खऱ्यांनी गरजेचे जे लोक आसा पळय तांकां मदत करा, तेंच्या पोटा पाणयाचो विशय घेया आनी तेंची जी गजाल आसा पळय ती कंप्लीट करा. आनी अशें आयकून येयलां दोतोर की एका टॉबॅकोकूय लायसन दिलां ओल्ड गोवा पंचायतीन. पळय ते खूब कितें कितें आसा. हांवें आत्तां म्हटलें न्ही, खुबशे पेपर्स येयलेले आसा. रोखडेच प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी ह्यो सगळ्यो गजाली उक्त्यार हाडटा. आतां कांय नाका, आतां कांय नाका. थँक्यू. थँक्यू.